Polle Swatir, Salvador Afonso. John इनाम या तियात्रन एक गावपी कसो माचेर पावल मल्ले शाड़ेन चित्तना ताने लान लान नाटकुली बोरों माचेर आडल्यां त्याबायर वावर्याडे चो इष्ट नोबे गोई सीने टाइम्स गोवा टाइम्स गोईं चो आवाजा खातीर खूब लेख बरयल्या आकाशवाणी आणि दूरदर्शनाचेर ताणें जायते कार्यक्रम सादर केल्यात ताणें आयज पासून 120 जमनी वेले खेळ बरयल्यात तशें जायते तियात्र माचेर हाडल्यात तातूंतले साळोख बरी फुलां चुली फाटल्यान गोबोर आनी एनजीओ हे तियात्र चड लोकीक जावन पावले येताच्या वावराक मान दिवन कला अकादमी गोवा आयज तांचो भोवमान करता Salvador Afonso.